मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें हालींच एका कार्यक्रमात लोकांक सल्लो दिला की तुमी पणसाचो वापर जेवणात मोठ्या प्रमाणात करा. सल्लो वायट ना. गोंयकारांक पणसाचो वापर करा म्हूण सांगपाची प्रमोद सावंताची गरज ना तें सांगपा खातीर. कारण पणसाचो वापर हो कितलेशेच वर्सां सावन गोंयांत लोक लिटररी सर्वायवला खातीर केला. लोक पणस खावन पिडयेचे पिडयो लोक जगले ते 2-3 म्हयन्यांत. आनी अशे वेळार पणसाचो वापर कसो करप किंवा पणस कसो खावप, पणसाचे कितें कितें उपयोग आसा हें सांगपाक तज्ञाची गरज ना. पण पणस कशें वाचप, पणसाची झाडां कशीं वाचप, गांवांत किंवा लोकांचे ज्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो प्रॉपर्टी कश्यो वाचप, त्यो जर उरल्यो, गांव उरले जाल्यार पणस उरतले खावपाक, ते उरले जाल्यार काजू उरतल्यो खावपाक. गांवूच ना, जमनीच ना जाल्यार पणस उरपाचें कारण ना. म्हाका दिसता मुख्यमंत्री चुकीच्या झाडाचेर फातर मारता. जर पणस लोकांनी खावंक जाय जाल्यार सगळ्यांत पयलीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी 39A हें कॅन्सल करपाक जाय. कारण 39Aचो आदार घेवन सद्या राज्यांत जो धुमाकूळ सुरू आसा आनी जो धुमाकूळ घातला कांय लोकांनी, तो जर थांबयतलो जायत, जमनी वाटायतले जायत, पणसाची झाडां जर वाचयतले जायत, काजूची झाडां, आंब्याची झाडां जर वाटयतले जायत जाल्यार 39A हो स्क्रॅप जावपा जाय. हो जो एमेंडमेंट आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय, तो कायदो स्क्रॅप जावपा जाय. ताजेर मुख्यमंत्री कांयच उलयना, ताजेर मुख्यमंत्री कांयच सांगना. कारण जे जाग्यार सगळे हे धुमाकूळ सुरू आसा ते खंय तरी मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लागीं आसा. स्वता ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत अशे प्रकार खूब कितलेशेच जाल्या. सो अशे वेळार पणस खा हो जो सल्लो आसा, पणस लोक खाताच, त्या सल्ल्या बद्दल लोकांनी ताका धन्यवाद दिवपाक जाय. पूण ताच्या फुडें वचून एक प्रश्न विचारपाक जाय, स्वता सांखळे ह्या गांवांत कितले पणसाची झाडां उरल्या काय म्हणून.